Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications. आयच्यान बारावेच्यो ज्यो एग्जाम्स आसा परिक्षा आसा त्यो चालू जाता आणि आम्ही जर पळोवपाक वचत जाल्यार कोविडाचो जो पिरियड आशिल्लो जो महामारीचो काळ आशिल्लो त्याच्या मागीर पहिल्यांदाच फूल फ्लेज अश्यो ऑफलाईन एग्जाम्स आसा बारावीच्यो त्यो गोवा बोर्ड कंडक्ट करता. जर पळोवपाक वचत जाल्यार 18,215 भुरगीं ह्या फावटी बारावीच्या एग्जामीक एपियर जाता. तितूंतली जर आमी पळोवपाक वचत जाल्यार 8,937 हे चेडे आणि 9,278 हे चेडवांची संख्या आसा.